आमी आसा आतां मळकणे गांव, मळकणे केपें गोवा, केपें तालुक्या भितर आमगे मळकणे गांव आमगे येता. आमची शेणुत्याची जी परंपरा जी पळय आसा, जेन्ना आमचो मूळ जो पळय पुर्वज हांगा येयल्लो मूळ, तेणी तें स्टार्ट केल्लें. तें केन्ना केल्लें कितें आमी ताका सांगूंक शकना. शिवरात्र जाता त्या शिवरात्रेक आमी एक 2 दिसांनी आमगे प्रसाद जाता देवाचो. तेजे नंतर आमी आमगे देवा भोवणी जाता. त्या दिसा आमी सांजची तोणी दवरता मांडार. तेजे नंतर तोणी दवरले म्हणटकीर आमी त्या दिसा सामकी शिवराक रावता आनी त्या दिसा तोणी दवरता. त्या दिसा मांडार खेळ करता डेली. मागीर आमी 4-5 दिसांनी आमी नवीन नमन घालता. आनी नमन घातलें म्हणटकीर आमगेले मांड खेळप, वर्सकाराक घर खेळप, पुलीस खेळप, देवूळ खेळप, देवूळ खेळप. मागीर आमी दुसऱ्या दिसा गांव खेळपाक स्टार्ट करता. गांव खेळपाक 3 दीस लागता. 3 दीस गांव खेळोन जातकीर आमी मागीर शिमे भायर वयता. शिमे भायर वचून आमी मागीर दुसऱ्या दिसा कातर धरता. कातर धरून येयली म्हणटकीर आमकां दुसऱ्या दिसा मांड न्हावपाचो. म्हळ्यार आयज दनपारां मांड न्हावलो म्हणटकीर मागीर आमी सांजचे आमगेलो शेणी उजो. आमी पयलीं आमगे झाडोड म्हणटा कांय देवाचें देवस्थान आहा, थंय पयलीं होळी घालता आंब्याची. ती आमगे पयली होळी आंब्याची. तेजे नंतर आमी मागीर मांडार उबे रावता. मांडार आमगे तरंगां, ती तरंगां दिसता, ती तरंगां आमी फुलयता. तेजे नंतर आमी देवाक घराणे घालता, सांगणे करता. तेन्ना अवसर येता आनी आमगी मांडावळ सोंपता. तेजे नंतर आमी देवळा कडेन येता, तरंगां दवरप. मागीर आमी होळी हाडपाक वयता. 3 होळी मारता आमी माडयेर. त्यो 3 होळी हाडून आमी सगळ्या नाचोवप जाता. सगळ्या नाचून जातकीर मागीर प्रत्येक मनीस 1 व्हरता, 2 व्हरता, सगळीं देवळां रावंड मारता. मागीर तेजे नंतर आमी त्यो दवरून शेणी करता. आनी ते जें पळय पुर्वजान स्टार्ट केल्लें, थंयच्यान तेजे नंतर आमी पिळगी वाडली आनी थंयच्यान ते हो उजो म्हणटो स्टार्ट जालो, शेणी उजो. हितून भितर आतां मानस्थानी आसा आमचे गांवकार म्हळ्यार मेन आसता. वर्सकार पयलीं, वर्सकार म्हळ्यार मूळ जो पळय आमचो जल्मी, तो मूळ म्हणटा आमी. मागीर गांवकार आसा, वर्सकार आसा, वर्सकार जल्मी, मागीर गैरकार आसा आनी मागीर वेळीप म्हूण आसा. आनी तेजे नंतर आमकां आनी एक वांगडी म्हळ्यार आमकां कामाक्षी गणा रोवदीर म्हणून एक वांगडी लागता. अशें करून 5 वांगडी आसा. त्या शिवाय गांवचो बुदवंत आसा. अशें करून आमची ही परंपरा पयलीं सावन चल्ले कडेन आसा. आमी इतर गांवांनी होळी जाली, होळी दिसा गुलाल लायता आनी कितें लायता, तांबडो रंग लायता आनी तो हें करता. पूण आमगेले एक जाणटेल्यान परंपरा केल्ले कडेन आसा की रंग म्हळ्यार आमगे शेणी उजो म्हणजे उज्याचो आमगे रंग. आमी गुलाल जावं आमी तशें आमी कांय हांगा वापरना. म्हणून तेजे पयलीं आमगे तो शेणी उजो म्हळ्यार आमगेलो गुलाल. आनी उजो जो पळय जाता तो आमचो शेणी म्हळ्यार तेणी सांगले कडेन आसात. तशेंच आनी हितून भितर आतां आमची हांगा ही थळां पळय आसा, हे थंय पुरोजाणी म्हणून आसा. हांगा जल्म्या 1 नाल्ल फोडल्यार थंय 2 नाल्ल फोडचे पडटा. त्याच बरोबर आमची पुर्वजांनी जी पळय परंपरा आसा, आमकां जर आमची देवाची भोंवणी आसा, ती भोंवणी जर हें जालें आनी जर आमचें दुकर जर मारलो जाल्यार आमकां हांगा हाडून मारची पडटा, हें करची पडटा, विधी करची पडटा. विधी म्हळ्यार सगळे आमी हांगा शिजयता, सगळे हांगा हें करता. सगळ्या वाडी बी आमी ते मोटणाची हें करतात. त्याच बरोबर आमकां आतां शिगमो चालू आसतना, शिगमो जें आसा हरशीं आमी शिवराक म्हळ्यार आमकां हेर कांय ना. पूण रानटी आमी कितें खावन आयज कितें करता आमी देवस्थान करपाक जाता आमचें.
प्रथम चरणे भरत वर्ष भरतखंड जंबुदिबेदंडकार निर्देशक दक्षिण कुकोर्ण मंडले गुराष्ट्रदेशे परशुराम क्षेत्रस्मिन् वर्तमानकाले व्यवहारिकः क्रोधो नाम संवत्सरस्य उत्तरायण वसुंधरोः फाल्गुन मासे शुक्लपक्षे पूर्णिमा तिथियुक्ते पुण्यकाले महापुण्य शुभदिदोगोत्रोषमानः शनिर्ज्योष्टव निमित्त होली पूजन क्रमांग भक्त संकल्प होम करिष्ये होम जाग्रत आमी गोमाता आहा पळय गाय आसा तेजी पाटून शेण जाता म्हणजे ते संडास करता ते आतां खंयच्या मळार गोरू चरपाक गेले म्हणजे ते सुकता आनी भाकरी हें चपातीच जाता दाट चपाती जाता आमी थंय दवरले कडेन आसा त्यो आमी आतां आमकां जाय म्हणून आमी सगळे भोंवन त्यो आमी हाडटा हांगा आनी तेका आमी आमगे गांवकार हे वांगडे आहा तेका उजो लायता आनी सगळे देवा माथ्यार आमी पयलीं मेन देव आसा तेजे माथ्यार रंग घालता आनी मागीर आमगेलो आमी मागीर नाचयता मागीर जेन्ना लोक येता आतां शेणी उजो आमी हांगा सगळे देवालें हें करतले आमी हांगा वाजयतले नाचतले सगळे येतले आनी मागीर आमगेली परंपरा मेक आसा आतां शेणी उज्यान परकी लोक येता आतां तुमी येयल्यात फाल्यां सावन ते उज्यांतल्यान गेले म्हणजे तुमचें वायट कितें आसा आनी कितें आसा आयुश्य बरें वाडटा अशें म्हणून तितूंतल्यान थंय गेले जायत एक देवाला आमगेलें हें तेका लोक भरपूर लोक आतां त्या उज्यांतल्यान आमगे भरपूर पसार जातले म्हणजे तुजें वायट कितें भुताडकें आनी कितें आसत जाल्यार तितूंतल्यान गेल्यार मुक्त जाता आनी कितें नड असो आसा तुका हें जाता आनी धनसप्ते प्राप्ती जाता अशें म्हणून लोक भावार्थान ते तितूंतल्यान आमगे वयता. तर कावा शेणाच्यो म्हणजे गायच्या शेणापासून सुकोवन शेणी करतात आणि त्यो झाडाच्या पाल्याक आपटून मागीर त्यो खेळटात ताचे बरोबर धोल ताशे हेंय वाजयतात आनी ह्या तालाचेर ते नाचतात. सगळ्यात पयलीं म्हणजे गांवकार मांडार एकठांय जातात ताजे नंतर ते माडयो जी आमची होळी आसा ह्यो 3 माडी हाडटात. एक जी आसता ती माडी शिरदन ह्या वाड्या वयल्यान हाडटात जाल्यार 2 आसतात त्यो देवा कुळागरांतल्यान हाडटात आनी त्यो एक विशिश्ट पद्दतीन बांदून त्यो मागीर हांगा हाडल्यो वता. ताजे नंतर होळयेक सुरू जाता. हांगा पयलीं ते देवळाक ते माडी घेवन रावंड मारतात तांचे नाच करतात पारंपारीक पद्दतीन आनी धोल आनी ताशे ह्या वाजंत्र्याचेर ते नाच करतात. ताजे नंतर जी होळी आसा ती ग्रावंडार एक कडेन दवरली वता. ताजे नंतर शेणी पेटयली वता. शेणी पेटयतकीर सगळे देवाक जे आसात मल्लिकार्जून जल्मी नागनाथ ह्या देवाक हो उजो घाल्लो वता. ताजे नंतर एक्चुअल नाचाक सुरू जाता. पयलीं जो आसा तो हांगाच नागनाथा देवळा कडेन एक मांड आसा थंय गांवकारी आपले खेळटात. थंय कोणाक लोकांक एंट्री नासता. ताजे नंतर ते येतात आनी ग्रावंडार जो आसा ताजे नंतर ते हांगा जल्म्याच्या देवळाच्या मुखार खेळटात. थंय लोकांक भितर वचपाक एंट्री नासता आनी लोकांक पास जावपाक लागून मागीर येवन ग्रावंडार खेळटात. जाल्यार कितें तुगे वायट आसत थंय तुवें कितें वायट केलें आसत जावं तें तुगे आंगा कितें दोश आसत तो हेजेर निवारण जाता अशें आमच्या पयलीं जाणटे म्हणटाले. आनी तेका लागून हे लोक इतले आमकां जाता. पयलीं आमगे इतले लोक जायनासले हांगा 1000 2000 जातले आतां 4000 5000 अशी संख्या वाडटा. आनी पयलीं एक मिडिया इतली हें नासली आनी तेजे वयल्यान आतां ऑल इंडिये भितर आमगेलो अशें न्यूजाचो नंबर लागता आनी खुबसो फेमस जाला. आनी शेणी उजो जालो आनी तो थंयचो उजो हाडटा हांगा पेटयता. तितून भितर आमी होळी तिनूच एक मल्लिकार्जून आनी एक जल्म्याली एक नागनाथ जाली त्यो तिनूय आमी थंय घालता ते नाग पडटा मागीर तेजे नंतर त्या होळयेचेर आमगे उजो मारता. आनी मागीर जे गांवकार आसात ते शेणी हे होळयेचेर चडटात आनी तांचेर जो शेणयेचो उजो आसा तो मारतात पोवलेक घेवन आनी ताजे नंतर हाची सांगता जाता.